मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें सोदोम आनी गोमोराचे लोक खोटेपणान जिवन आसले पत्की जिबी जिवन आसले देवान दिल्ले अवकाश देवान दिल्ली छत्रां तांणी पाळोवंक ना त्या दिवसरे स्पर्धेव गंधकाच्या पावस ह्या शहराचेर धरता आनी ती दोनी शहरां आनी सगळ्या लोकांक नाश करता त्या शहरांत जिवन आसल्या लोताक आनी ताच्या कुटुंबांक देव विशेश रितीन राखता लोताच्या बायलेन फाटीं पडिल्लें देखून देवदूताचें उतर आयकुना देखून ती मिठाचो खांबो जाली अशें गंधकाचो पावस आनी दोनी शहरां नाश करतना देवान अब्रामाक तशें लोताक आनी ताच्या कुटुंबांक राखलें तर हें घडीत आज आमकां वर्तो संदेश दिवन आसा आमी ह्या संवसारांत देवाचे कुशे प्रमाणे आमी जियोंक जाय जर तर आमी पातकी जिबी जियेल्यार देव आमकां छत्राय दिता आमकां अवकाश दिता आमचे पातकी जिबी सांडून बरें जिवीत आमी जियोवच्याक देवान दिली छत्राय आनी देवान दिलो अवकाश आमी स्विकार करिनातल्यार आनी ते इन्कार केल्यार आमी देवातान शिक्षा आनी मरण मागून घेतले बरी जाता देवाच्या कुशे प्रमाणे जियेल्यार देव आमकां केन्नाच नाश करिना बगर आमकां विशेश रितीन राखता सांबाळता आनी आमचेर तो आशिर्वाद घालता हो संदेश हे वाचप आज आमकां दिवन आसा तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू आनी ताचे शीश दोणीर बसून दर्यांत प्रयाण करतना एकूच फावटी वारें वदळ उरता आनी तांची धोण बुडोवंक जाता आनी त्या दोणी जेजू आसलो न्हीद कळत आसलो आपोस्तल बोब मारतात उपरांत जेजू सरचिते येता जेजू उठयतात आनी सांगता स्वामी आमकां तूं बचाव कर आमी बुडता त्या जेजू तांकां सांगता तुमी इतले बिजूट कित्याक तुमी भियेतात वाऱ्याक नेलारांत तो थंड रावंक सांगता आनी सगळें शांत जाता आनी ते साबीत पावतात तर ह्या घडींत आमी पळयता आपोस्तल प्रयाण करतना जे सांगता वारें वादळ उठल्या वेळार ते बोब मारतात भियेतात ते विसरतात जेजू तांचे मदें आसा म्हणून जेजू तांकां राखता आनी सांबाळता म्हणल्यार विस्वास तांच्या जिवितांत नातलो उपरांत जेजू ते येवन जेजू लागीं मागल्या वेळार जेजू तांचे कश्ट परिहार करता वारें वदळ थांबयता आनी तांकां राखता आनी सांबाळता व ह्या घडीत आज आमकां वर्तो संदेश दिवन आसा आमी ह्या संवसारांत आमी आसा आमी जीव सांगता जिवन आसा जेच्या फाटलाव करन आसा आमी सगळे यात्री जावन आसा ह्या संवसारांत सर्गेच्या वाटेक आमी प्रयाण करन आसा अशें आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना थोडे फावटी आमच्या जिवितांत अचानक वारें वदळ उरता कश्ट येता समस्या येता पिडा शिडा येता वर्ते वर्ते समस्या येतात आमचें जिवीत दुखाचें कठिणायेचें जाता आमचें जिवीत नाका म्हण आमकां भोगता मरया म्हण आमकां भोगता असले परिस्थिती आमच्या जिवितांत आयल्या वेळार आमी उडास दवरूंक जाय जेजू आमच्या सांगाता आसा तो आमकां राखता आनी सांबाळता आमच्या सक्तीन आमी ह्या संवसारांत जिवंक शकना जेजू आमच्या सांगाता सदांच आसा म्हण ताणें आमकां बसयला त्या दिवन आमच्या जिवितांत कसले समस्या वारें वदळ आयल्या वेळार आमी बिजूट जायनासतना जेजूचे आमी गेल्या जेजू लागीं आमी मागल्यार जेजू खंडीत आमकां राखता आनी सांबाळता तो आमचें सगळें सदां आसा आमी ताका उलो मारूंक आनी आमी थंयसर येवंक तो आमकां राखून आसा आनी केन्ना आमी भावडटा जेजू लागीं येता आनी मागता कसले कश्ट अनवरां पिडा शिडा वारें वदळ आमच्या जिवितांत आसल्यार तें पयस करीन तें थांबोवन जेजू आमचें जिवीत सुरक्षीत करता आनी आमकां तो साबीत सांबाळता असलो बरो वसो आज जेजू ह्या बांजलांत आमकां दिवन आसा.